साखळे फुटपाथाचेर बशी आणि गाडयो पार्क केल्ल्यान लोकांमदी सुरक्षेचो हुस्को निर्माण जाला। बेरेस्तारा सकाळी पार्क करून दवरिल्ल्या बसीक लागून अपघात घडलो। बरे म्हण बरे कोणाक काय जाले ना। फुटपाथाचेर गाडी दवरप बंद करपाची मागणी नेट धरता। आयकात थळाव्यांचे उतफरके। आज सकाळी एक हांगासर मोठो इन्सिडंट घडलो। एक ब्रेक फेल जावन गाडी बस देवली आणि दोन कारी आसल्यो पळय तांकां डॅमेज केली। जर त्यो कारी नासल्यो जाल्यार आयज ती गाडी सारकी सकयल येवन मोठो हें घडपाचो आसलो। आनी ती गाडी जी पार्क करता पळय आतां लोक थंय तांकां पार्किंग सांखळेन नासल्या कारणान ते फुटपाथाचेर पार्क करता आनी लोकांक चलपाक फुटपाथ ना। ते खातीर म्युनिसिपालिटीन हेजेर सारकी एक्शन घेवची आनी फुटपाथ ओपन पब्लीकेक चलपाकूच दवरची अशी म्हाजी मागणी आहा। आनी सरकारान आतां कितें करपाचें, जेका कोणा कडेन पार्किंग आहा पळय, पार्किंग गॅरेज आहा पळय तांकांच गाडयो दिवच्यो। आयज प्रत्येक जाण गाडी घेता आनी तेंचे कडेन पार्किंग नासता आनी ते अशेंच रस्त्यार दवरता आनी एक्सिडंट जायत आसता। तशेंच आतां हायवे लोकांक वाडयल्ले आहा सरकारान, मोठे हायवे केल्या थंयसर पार्किंग केल्ले जाल्यार व्हडल्यो ट्रॉली आसता थंय गोरवां बसता आनी मोठे एक्सिडंट जाता। तेजेर सरकारान लक्ष दिवचें अशी म्हाजी मागणी। न्ही ही जागा आतां बस स्टँडा लागींच आसा न्ही? ही बस स्टँडाक लागींच आसा जागा। ती बस आमकां ह्या सामको धोको आसलो, त्या कारणान तेंच्यांनी बशी हांगा दवरच्यो न्हू कोणीच। हांगा कितके आसता बसी अश्यो? एक आसता 2-3 तरी बशी आसता सायडीक, तशें दवरता आनी वयता। कोणाची कोण दीसभर गाडयो दवरता चल्ले, मागीर ती दिसांनी गाडी घेवन वयता। तेजेर कितें तरी मातशें दखल दिवचें। आनी ती देवती आसा थंयसर? ती देवती आहा आनी आमी पाळटा हांगा आहा। आज कितें जाता नेम ना, तेंचे गाडीन ते गाडीन आमकां वाचले म्हणजे त्यो गाडयो आसल्या म्हणून तुमच्या कडेन येवना? नाजाल्यार आमकां आज कितें जाता आमी नेम नासले, आमी खंय म्हणून पळयतले आसले। ओके, अशें म्हणजे आतां तुमची मागणी कितें आसा? तांकां खंय जागा खंय तरी जागा दिवन तांकां मातशें सायडीकूच रावचें, रस्त्यार रावचें, फुटपाथेर दिवचें? फुटपाथेर दिवचें न्हू तांकां। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आणि भक्ती पै बाळगी।